गोंयचो आमचो भोवमानादीक मुखेलमंत्री बाब श्री मनोहर पर्रीकर, आमचे व्यासपीठार बसलेले सगळे मानेस्त रेवरंट फादर्स, फादर लुर्दीन मुखार बसलेले सगळे मानेस्त भावानो भयणांनो, खूब खोशी जाता संतानाच्या ह्या फेस्ताक तुमचे मदीं सहभागी जावपाक. एक व्हड खुशाल बरी तशी गजाल म्हणजे हें जें आमचें फेस्त आसा, हें फेस्त जावन आसा एकचाराचें प्रतीक. हिंदू भाव आनी क्रिस्तांव भाव हे दोगूय जे एक जाग्यार येवन सांतानाच्या मुखार नमतात, तिका वंदन करतात, असो आयचो दीस. आनी इतले सासायेचें हें ठिकाण की कोणेंय येवन हिंगा कसलीय मागणी मागल्यार ती मागणी फळादीप जाता अशी ह्या फेस्ताची सगळ्यांक एक गवगव आसा. आज आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बाब मनोहर पर्रीकर हो हांगा पावला. तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन सांतांद्रेचो MLA म्हणून हांव ताका दिनवासता. तेजें कारण म्हळ्यार आमची एक डिमांड आसली की हें फेस्टिवल तेच भशेन आमचें सेन्स प्रोसेशन गोवा वेल्ला आनी दोंगरेवयले इंत्रूज ही तीन फेस्टिवलां स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेर करची, ती मागणी तेणें मान्य केली. आतांच फादरीन सांगलें की तेजें जें कितें हें आसा तें वर्कआउट करपाक जाय, हें वर्कआउट नेक्स्ट हितूंतल्यान जातलें कित्याक आतां टायम नासलो आनी असेंब्ली चालू आसली. पूण CMान म्हणलें की आतां ह्या वर्साच्यान आमी स्टार्ट करुया, तुमकां थंय कितें जाय जाय तें सांग, तें सगळें आपूण दिता. ते प्रमाणे प्रत्येक अरेंजमेंट ताणें केली. PWDतल्यान पेंडॉल घालून दिलो, पुलीस बँड धाडलें, फायर ब्रिगेड धाडली, सगळी बाकीची अरेंजमेंट केली. आनी हेजे खातीर आमी तेजे उपकारी डिपार्टमेंट ऑफ आर्कायव्स आनी डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चर ह्या दोगांकूय सांगून ही सगळी अरेंजमेंट ताणें केल्ली आहा. फुडल्या वर्सा सावन सरकारान हिंगा कितें करपाचें तें फकत रेवरंट फादरान आमकां सांगप, आमी तें सगळें करून दितात. CM सायबान उतर दिलां आनी तेच भशेन ह्या माचयेर रावन हांव तुमकां उतर दितां की सायडीन पाथरीचें घर आनी ऑफीस जें करपाचें आसा तें रोखडेंच आमी हातीन घेतलें. आमच्या ऑनरेबल CMान तें मंजूर केलां हें काम सगळें आनी एक बऱ्यांतलें बरें अशें घर तुमकां सायडीन आमी बांदून दितले, पार्किंग लॉट करून दितले. ते शिवाय हो फाटलो जो रस्तो आसा हॅरिटेज रोड, तो हॅरिटेज रोड एज हॅरिटेज रोड डॅवलप करपाचो अशी एक डिमांड हांवें घातलेली, तीय आमच्या CMान मान्य केल्या. कित्याक तो खूब पोन्नो रोड तो आनी थिंग सावन ओल्ड गोवा सामके रोखडेच पावतात लागीं, शॉर्टकट कसो तो. आनी तो गोंयच्या सायबाच्या फेस्ता दिसा आमकां सगळ्यांक बरो पडटलो तेवूय काम हें ताणें हें करून घेतलेलें आहा. हांव नमतां सांतानी कडेन जी जावन आसा सेंट मॅरीची आवय. आनी आमी सगळे जाणात की जोकी आनी सांताना हेंचें संतान म्हणजे आमची होली मदर मॅरी. आनी जे मेरेन सगळे संवसाराक वाट दाखोवपी असो भगवान जेजू ह्या संवसाराक दिलो आनी ताका देवाच्या पदवेर चडयलो, अशी जी मूळ माय आमची आसा, जी मूळ माय सगळ्यांचे आयकता, तिच्या पांयां कडेन जो कोण येता तेजी मागणी पुराय करता, जो कोण हांगा मन्नत मागता ताका जाय जाय ती मन्नत ती दिता. आनी अशे तरेन हिंदू आनी क्रिस्तांव हे सगळे एकचाराचें प्रतीक ह्या सातांच्या इगर्जेन आमकां हांगा दिसता. हांव देव बरें करूं म्हणटा फादरीक आमकां हांगा इनवायट केलें म्हणून. आनी हेजेय फुडें बीन तुमकां कसलीय कितेंय गरज लागली जाल्यार तुमी आमकां सांगचें, हांव सदांच तुमच्या सेवेक हजर आसतलो. देव बरें करूं, जय हिंद. रेवरंट फादर्स आनी तुमी सगळे जाण, हांव चड उलयना, जें उलोवपाचें तुमच्या MLAन सांगलेलें आसा म्हाका करपाक चड मजा येता सांगच्या पेक्षा. त्यामुळे फुडल्या वर्साचें फेस्त हांगा येवच्या पयलीं ज्यो गजाली आमी दिल्ली प्रोमीस केल्या त्यो सगळ्यो गजाली जातल्यो. कारण म्हाका दिसता अशें हांवेनूय पळोवंक नासलें, येवन बरें दिसलें. द ग्रँड्यूर ऑफ दी चर्च इज एक्स्ट्रॉर्डनरी. आय डिंट आय हॅड हर्ड ऑफ इट बट आय हॅव नॉट सीन इट. आनी बरें दिसलें, खंय तरी आमचे गोंयकार कितल्या वर्सां पयलीं सुद्दां कांय बरें स्ट्रक्चरल हें करताले हें पळोवन जिवाक बरें दिसलें. हाका मॅचींग जें कितें भायर करपाचें आसा त्यो पायर येतो वयर चडटा जाल्यार थोडी फातर भितर हें आल्या. तुमचो चीफ इंजिनियर गोंयचो तुमच्याच गांवचो, लेबर कमिशनर तुमच्या गांवची, आनी आमदार आतां करपाक सारको फुडें सरला. मागीर कितें प्रॉब्लेम आसा, हांवें ताका आतांच सांगलें मातशें इल्लें बेगीन करून घे, म्हणजे फुडल्या फेस्ताक
हे स्टेट फेस्टिवलाच्या लिस्टान घेतला हे कळून न्ही. गोंयांत म्हाका दिसता अशी बरी बरी चर्चीस आसत, देवळां आसत, हे सगळे आमचे पुर्वजांनी आमच्या आवय बापायनी दवरलेली आमकां देख आसा, ती आमी सारकी राखूंक जाय. ताज्या खातीर गोंय सरकार जें कितें करपाचें तें करतलें इतलें तुमकां आयज सांगता. परत एकदां फेस्ताची परबीं दिता, म्हाका याद जाता तवशाचें फेस्त म्हणटकच भितर सरता आसतना हांवें तवशाचें कित्याक म्हणलें जाल्यार पयलीं म्हाका दिसता हांगा खूब तोशी जाताली. देवा देवाक आपले कडेन कितें आसा तेजे कडेन मागता आसतना आपले कडेन कितें आसा तें दिवप, हें भितरल्याचें हें आशिल्लें. म्हाका याद जाता बाबा पांय फ्रॅक्चर जाल्लो ल्हानपणांत, म्हज्या मायन मिलाग्रीस मेणवाची मेणाचो पांय दिल्लो ल्हानपणांत गेल्लो तो म्हाका अजुनूय याद येता. म्हणजे आमच्या गोंयकार भावार्थी कितले ते ताजे वयल्यान कळटा. हे तवशाचें फेस्त हें गोंयभर जर आमकां लोकांक कळूंक जाय हाजें इम्पॉर्टन्स आनी देव पावता हें कळूंक जाय, ताज्या खातीर गव्हर्मेंट जें कितें करपाचें करतलो. कारण शेवटी गव्हर्मेंट लोकांचें आसा, त्यामुळे लोकांक जाय तें सरकार करतलो, इतलेंच सांगता. आनी देव बरें करूं.